दिनवाशी काळजान बापा तुजे समोर आयल्या अर्घां बलिदान भेटोवंक जमल्या आमचे तुवें वतल्या कुरपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता. सगळे सृष्टी सोरसना तूं आमचो मोग करता हर एक जिवीसो मोगान पोस करता कुरपे देणे दिवून आमकां तारण लाभयता भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता. दिनवाशी काळजान बापा तुजे समोर आयल्या अर्घां बलिदान भेटोवंक जमल्या आमचे तुवें वतल्या कुरपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता. मोगाचेनो तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. मंगळाराच्या ह्या नव्याच्या संभ्रमी मिसाक तुमकां मोगासो स्वागत मागता. एका मनाची काळजाची जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया. एकामेका खातीर विशेश करून आमी मागया. तुमची इरादे तुमचे ते सवां घेवन ह्या पुंटळाक तुमी हांगासर आयल्यात सर ते सवां इरादे आमी सगळीं सांगाता मेळोवन सुम्याक समर्पिया. प्रतिरितीन माध्यमा मुखांतरी हांगासर हे मिसाचें बलिदान भेटयतात त्या सर भक्ती खातीर मागया. कारण अंतर ह्या पुंटळाक येवंक जायना, मिसाचें बलिदान भेटोवंक जायना. तशें जाल्यार सर्व भाव भयणी खातीर, परगांवांत आसलेल्या भाव भयणी खातीर, पिडेस्त अस्वस्थ आसलेल्या भाव भयणी खातीर विशेश करून ह्या संदर्भार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया, एकामेका खातीर मागया. ह्या संदर्भार अर्गान ते साव पसून मीस भेटयता फबियनी जेसिमेंडोन्सा मियार ओ ई टी परिक्षा बऱ्यान जावच्या आनी बरें अंक काडच्या इराद्या पसून मीस भेटयता निशील डिसोसा तीर्थळ्ळी. तशेंच देवान आपणा केल्ल्या उपकारांक सांजुदा मुखांत्र देवा अर्गां भेट मिसाचें बलिदान भेटयता रोनाल्ड आनी लविना लोब आनी कुटाम मिरा रोडू. तशेंच सांजुदा मारिफा लाभलेल्या बऱ्यापणाक देवा अर्गां सावन भेटयता रोशन निशा बर्बोसा मिरा रोडू मुंबय. हे सर्व इरादे बसोत मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आज पवित्र सभा भाग्य जुजे अंकार मयेसो पती आनी पवित्र सभेचो शारोती सांजुजेच्या मनाक ईदबाजीक परब आचरण करता वागता. सांजुजे एक नितीवंत मनीस, कलतो आनी शाणो व्यक्ती, देवाक मानवल्लो तो देवाच्या मोगाचो आनी आज ताची देख घेवन आमी देवाक मानवल्ली जावंक हेचें फेस्त उलो दितना जुजेच्या शिगुणांनी आमचें जिवीत रुपयीत करूंक स्वामी आमकां आदार कृपा दिवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. इगडी बोर मौनपणी आमच्या पदकाची दूख धरया. नितळ काळजा मनान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां स्वामी तयार करया. आमी गेल्ल्या पदकाची दूख धरून आमी सांगता म्हणया. सांगता आमी आमच्या पदकाची दूख धरून उसारया. हांव पातकी सर पदवेदारा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारू सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बघितला संवकार मोरये सगळ्या देवदूतांनी बघता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर. देवा, महिमा देवा, महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सुविस्पुरा देवा सर्गीच्या राया, सर्पद्वेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता तुज्या तर वैभावा पासून आमी तुका वागणता. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता, सुमिया देवा देवाचे शिळये, तूं संवसाराचे पाप काडताय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्या बसता, आमचे मागणे मानून घे, कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवे, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. एकडे बरदोडे दांपी आमच्या आमच्या गरजां खातीर ते समा खातीर आमी मागया. सर्व पदवेदारा देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, आमच्या सोडून जेजूची आनी ताच्या मायामरियेची मोगान आनी विस्वाशीपणान जतनाय करूंक तुवें भाग्यवान जुजे बेसलोय, तेच परी जेजूच्या गुडात कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोय. ताच्या आदारान सोडून जिवीत आमचें सगळें वाडत वचों आनी स्मेस मनशां ताची सोडवण फावो जावं. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वसाप. त्यावेळी एके राती सर्वेस्पराचें उतार नातानाक आयलें, वोस आनी म्हज्या सेवकाक दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजे दीस बरोवन बरोवन तूं तुज्या पुर्वजा सवें विशेव घेतलोय तेन्ना तुजे संततीच्या तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताजी राजवडकी तीर सांबाळटलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचे सिंहासन तीर सांबाळटलो. हांव ताजो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच तीर उरतली आनी तुजें सिंहासन ससनाक तकतलें. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. ताचे राजवट ससनाक बाळतेले, ताचे राजवट ससनाक बाळतेले. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदांकाळ गितां गायन आनी वाकंतलो. तुजे विश्वासीपण संततेचे संतते परगळतलो. कित्याक धड मोग ससनाक बाळता तसो तुवें थीर केला. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गात तुवें घाल दवरल्या. ताचें राजवट ससनाक बाळतेलें. हांवें विसून काडलेल्या सवें हांवें करार केला, दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें असो सपूत दिला. तुजी संत ससनाक स्थापीत करतलो, सदां सर्वदा बळता तसले श्वासा तुका दितलो. ताचें राजवट ससनाक बाळतेलें, ताचें राजवट ससनाक बाळतेलें. सांत पावलून रोमघरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, संवसार तांचें दायज करून दितलो म्हणून देवान अब्रामाक आनी ताचे संततीक भास दिली. पूण देव ताका ही बसवणी केल्ली अब्राम नियमशास्त्राक काल जालो देखून न्हय, बगर भावार्था उदेशी ताका लाभलेल्या नितिवंतपणाक लागून. देखूनच भावार्थाचेर होंदोवन आसलेली ही बसवणी देवाचें एक धर्मार्थ देणें जायशें केल्ली. अशें अब्रामाचे संततीक म्हणजे नियमशास्त्रकाल जियेतल्यांक मात्र न्हय, बगर अब्रामा बरी भावार्थ आसलेल्या हेरांकय आदाय पडशी ती बसवणी केल्या. कित्याक अब्रामाकच आमकां समेस्तांचो बापूय अशें पवित्र पुस्तकींच बरयलेलें आसा. हांवें तुका जायत्या जनांगाचो बापूय नेमला, वय मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वांत नातलेल्यो वस्तू अस्तित्वांत हाडटल्या देवाक ताणें सत्मानलो. देखून ही बसवणी नीज जावंक जाय. आपल्या बसवण्याक कसलोसो आदार नातलेल्या वेळार ही देवाची बसवणी ताणें सत्मानली. देखून तुजी संतत इतली व्हड जावंक पावतली अशें ताका एक फावटी दिल्ल्या उतरां सरी जायत त्या जाण्यांगाचो तो बाप जावंक पावलो. ह्या पासत ताचो भावार्थच ताचें नितीवंतपण कसो लेखून आयलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी, दीस रात ते तुजी वाकणी करीत आसा. वंदन तुका क्रिस्ता, मान प्रकट करूं म्हजे वंट आनी काळीज. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. सर्वेस पोत तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. भगवंतु मातेवा परमाणी जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जाकोब जुजेचो बापूय, जुजेची पतीन मरी आनी मरयेतान जल्मलो जेजू, जाका म्हणटात क्रिस्त. क्रिस्ताचें जनन एप्री जालें. ताचें मातें मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलीं ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस, तरी मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली, देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हूण चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पती म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एका पुता प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जेजू निधंतलो उठतच सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायलेले प्रमाणे केलें. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सांजुदाच्या भक्तिकानो, आज पवित्र सभा बागेवंजू हांव बागेवंजुजे अंकार महेश पती जेजूचो पस्को बापय हाची दबाजीक परब आचरण करता. करेस्माच्या काळार हांगासर एक मात्र परब आमी दबाजीक रितीन आचरण करची आसा आनी ती सांजुजेची परब. सांजुजेच्या मानाक वर्साक दोन परबो आमी आचरण करता. एक मेयाच्या 1 तारखेर जुजे कामेली एक परब आमी आचरण करता, सादी परब. पूण वरत्या दबाजीक परब आयच्या दिसा करेस्माच्या काळार आमी सांजुजेच्या मानाक ही परब आचरण करता. मगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक सांजुजे पवित्र सभेंत तितलो मान आनी अभिमान प्रतिरितीन दितात? तुमी जाणात हर एक आमी मिसा वेळार जुजेचें नांव आमी काडटा. जांजुजे अंकार मयर्सो निष्कळंक पती म्हणो. कित्याक म्हळ्यार सांजुजे पवित्र सभेचो शारुती, पवित्र सभेचो पात्रोन, कातोलीक पवित्र सभेचो, आख्ख्या संवसारार शिंपडलेल्या कातोलीक पवित्र सभेचो पात्रोनो सांजुजे. कित्याक सांजुजेच्या हातांत ही पवित्र सभा समर्पिल्या? कित्याक म्हळ्यार देवाच्या कुशेक काल जावन सोल्लोलो एक नितीवंत मनीस मरियेचो आनी जेजूचो राखवली कशें तो जियेलो. तुमी जाणात आयच्या सुवातेंत आमी आयकल्ले प्रमाणे मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें आनी अशें लग्ना फुडें ती गर्भेस्तीन आसा म्हणली खबर जुजेक समजतच जुजे मरियेक सांबाळटा, तिका उक्त्यान तो सोडूंक आशेना. आनी जर तर ही खबर सगळ्यांक कळ्ळी जाल्यार मरियेक फातरावन जिविशी मारची शिक्षा आसती, देखून तो गुप्ती सोडचें प्रयत्न करता. पूण जाल्यार देवदूतान ताका स्वप्नांत सांगलेले प्रमाणे ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाल्या, खंयच्याच दादल्या वरवीं न्हय, आनी देवाचो पूत तिचे तो जल्मसो आसा ही खबर दुतान जुजेक कळयल्ल्या निमती जुजे त्या मरियेक कसलीच आपाकीत हाडचें जावं सोडचें जावं सांडचें जावं करिना, बगर आपल्या पतीनेचो स्थान मान दिवन तिका तो सांबाळटा, तिका तो राखून व्हरता. बाळका जेजूक थंयसर गोरवांच्या गोठ्यांत जल्मल्ल्या त्या घडये हेरोद राय ह्या बाळकाक जिवेशी मारूंक हुकूम दिल्ल्या वेळार थंयसर धाकटुल्या त्या बाळकाक तशेंच थंयसर आशिल्ल्या बाळंतेर मरियेक बाळांत मरियेक घेवन तो इजिप्ताक पलायन करता आनी ह्या आवय भुरग्याक राखून सांबाळटा, तांचें संरक्षण करता. हेरोद रायाच्या आतांक सांपडनाशें भुरग्याक सुरक्षीत सांबाळलेली कीर्त जुजेक वेता. तशेंच आख्ख्या संवसारार शिंपडलेल्या पवित्र सभेक सर्वायठांतलें विघ्नांतलें आनी सर्व कॅस्टींतलें वा विविध मनशाच्या उपाद्रांतलें राखचे खातीर सांबाळचे खातीर पवित्र सभाक सांजुजेच्या हाती समर्पिल्या. आनी सांजुजे एक नितीवंत मनीस, देवोत मनीस ह्या पवित्र सभेक निरंतरी सांबाळून आयला, सांबाळून व्हरते आसा. आमच्या मंगळूर देसीसूय सांजुजे पात्रोन जावन आसा. सांजुजेक आमची देसीजी समर्पिल्ली आसता. ह्या देसीजेन जायती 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 जायत्यो फिरगज्यो आनी जायती शिकपा संस्थे, कॉलेज्यो आनी जायत्यो जायत्यो संघ संस्थे सांजुजेच्या मनाक समर्पिल्यात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत जुजे विशांत कांय चड उल्लेख आमकां दिसून येना. लुकाच्या वांजेलांत आनी माथेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता जुजे विशांत कांय इल्लीशी सुरवेली माहेत. तो अंकार मरियेचो पती, जेजूचो पस्को बापय म्हणल्या विशीं आमी समजता. आयच्या सुवार्तेंत माथेवाच्या वांजेलांत जुजे जुजे दाविदाच्या वंशाचो, दाविदाच्या वंशाचो, दावीद रायाच्या कुडयेचो म्हणून हांगासर दाखोवन दिलां. कित्याक येवंक आशिल्लो सोडवणदार दाविदाच्या वंशाचो जावन आसा जाय, दाविदाच्या घराण्याचो आनी दाविदाच्या कुळयेचो. देखून सांजुजे दाविदाच्या वंशाचो आनी दाविदाच्या घराण्यांत जेजू मोरयेचो पूत जावन जल्मलो आसता जेजू दाविदाच्या वंशाचो म्हणून आमी समजता. देखून जेजू जल्मल्ल्या, जेजू जल्मोवच्या त्या वखता मरी भरलेली गर्भेस्ती नासतना थंयसर थंयसर कितें कानेश मारी म्हणटात पळय, दाखलाती करच्या खातीर तांची नांवां तांच्या तांच्या गांवांत थंयसर दाखल करच्या खातीर सांजुजे मरिये सांगता बेतलेमा गेल्लो. कित्याक बेतलेम दाविदाचें शहर, दाविदाच्या वंशाजाचें शहर. देखून जुजे बेतलेमा गेल्लो आनी बेतलेमांत मरियेक येणो आयल्यो आनी मरी थंयसर प्रसूत जाली एका पुताक. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा जुजे एक नितीवंत मनीस. जुजे नितीवंत मनीस कित्याक तो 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 नितीवंत मनीस कित्याक देवाक तो भियोन चलतालो, देवाक तो खाल जावन चलतालो, देवाचो ताका अपरिमीत मोग आशिल्लो. जुजे आमी पळयता पवित्र पुस्तकां नव्या सोल्ल्यांत तो नव्या आब्रामाक सरी करयेत. पोरण्या सोल्ल्यांत आब्राम देवाक मोगाचो, देवाक विश्वासीपणाचो, देवाक एक आशिर्वादाचो जालो तर सांजुजे नव्या सोल्ल्यांत आब्रामा बरी देवाक मोगाचो, देवाक विश्वासीपणाचो आनी देवाक एक आशिर्वादाचो कसो. देखून आमी जुजेची इमाज पळयली जाल्यार ताच्या हातांत एक बेतकाठी आसा आनी त्या बेतकाठीक एक फुलां आसात, लिल्ली फुलां न्ही गी, धवीं फुलां आसात थंयसर. आनी थंयसर पळया मरोन गेल्ल्या संवसाराक, मरोन गेल्ल्या संवसाराक जीव दितलो एक कुंवर जेजू क्रिस्त थंयसर जल्मला. आनी पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सुकोन गेल्ल्या कमरेक फुटलो एक एक कोमरो आनी कोमरो आनी त्या कोमऱ्यान सगळ्या संवसारार राजवटकी चलयली. सुकोन गेल्ल्या जेजूच्या जुजेच्या बेतकाटीक फुल्लीं फुलां आनी त्या फुलांचो नाद, फुलांचो स्वाद आनी फुलांचो परमळ आख्ख्या संवसाराक फांकयलो जेजू क्रिस्तान. देखून हो फुलांचो परमळ, हो फुलांचो स्वाद वा फुलांची एक सोबाय सगळ्या संवसाराक परगट केल्ली कीर्त जेजूक येता आसतना ह्या जेजूक सांबाळलेलो हात, सांबाळलेले हात जुजेचे. देखून जेजू जुजे जेजूक आपल्या हातीन घेवन आसा उजव्या हातांत आनी दाव्या हातांत ती बेतकाठी आसा. सुकून गेल्ल्या संवसाराक, मोडून गेल्ल्या संवसाराक एक नवी दिशा दाखोवच्या दिशेन सांजुजे देवाच्या देवाच्या सोडोवणेच्या योजनांत एक वांटेली कशें हांगासर दिसून येता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जुजे मोरयेचो मोरयेचो पती पती मोरयेक आनी जुजेक लग्न करार मात जाल्लें आनी संदर्भार मरी गर्भेस्थीन म्हणली खबर जुजेक पावतस जुजे एक नितीवंत मनीस तो सता खातीर जियेतलो जाल्यारय पळया ताणें उक्त्यान मरयेचें नांव खंय काडूंक ना. मरयेक अपाकीर्त हाडचें ताका पसंद नातिल्लें. मरयेचो मान तो वाटेर घालचो ताका बरें दिसनातिल्लें. देखून ताणें गुप्ती सोडचें आलोचन केल्ली. तितलीच देवदूत तिका सोपणां दिश्टी पडोन आळे तुजी पतीन गर्भेस्त जाल्या ती खंयच्या दादल्या वरवीं न्ही पवित्र आत्म्या वरवीं, देखून तिका तुज्या घरा घेवंक कांयच तूं फाटीं करिनाका. आनी हें समजलेंच हें समजलेंच हें समजलेंच जुजे तिका कितें करता आपणाची पतीन म्हणून तिच्या घरांत घेता. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जुजे कसलें काम करतालो. आमी सडावत म्हणटा जुजे सुताऱ्याचें काम करतालो. सुतारी सुताऱ्याचें काम करतालो. जावंक पुरो जेजू जुजे सुताऱ्याचें काम करून आसलो आनी जेजूकी त्या कामाची एक झळक ताणें दिल्ली. जेजूकी त्या कामाची म्हायत ताणें दिल्ली. आपूण कश्टी आपूण वावंटी देखून जेजूकी ताणें कश्टीसो वावंटीसो ताणें केल्लो आसा. आनी मात्रणी जुजे उरले संगतीन ही हुशार जावं पुरो दाखोवची कृशी करची जावंक पुरो दाकांसो दाकांसो गाणो फोंड कोणून गाणो करचो आनी फोंड वायन करचो दाकांसो रोस करचो आनी ती तो हुशार आसलो जावंक पुरो. पूण खंयचोय तो वावर करता आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो परिपूर्ण रितीन कश्ट वावंट तो खंय करतालो. कश्ट वावंटीनी ताणें कुटां बांदिल्लें आसा. पळय तो ताच्या स्वंत गांवांत रावल्लो ना. जुजे पळया तो बेतलेमा गेलो थंयसर मरी प्रसूत जाली. थंय तावन काडून इजिप्ता गेलो. इजिप्ता तावन तो आपल्या मायंगावा फाटीं वचो आसलो पूण थंय वचूंक ना. थंय अंटिफास आसलो देखून अरोदीचो पूत आसलो देखून तो त्या गांवा वचूंक ना. नजरेतान रावलो नजरेतान रावलो आनी थंय जेजूक ताणें सांबाळ्ळो. पूण खंयसरी तो गेलो थंयसर ताणें कश्ट काडले वावंट काडली आनी ताणें त्या जेजूक बरी देख दिली. बरो सांबाळ्ळो बरो कुडीन आनी आत्म्या वय केलो वय केलो. देखून जुजेची जबाबदारी मरयेक एक खरो पती जावचें आनी जुजेक एक जेजूक एक खरो बापूय कशें तो रावलो. देखून सांजुजे बापा म्हणटा आमी आमचोय बाप तो आमकांय सांबाळटलो. सांजुजे एक शक्तिवंत मनीस. आमी सडावत जायते जायते संतांक मान करता संतांक मान करता पूण सांजुजेय बोवर्तो सांत अजापांचो सांत अजापांचो सांत सांजुजे. सांजुजे लागीं मागलेलें सगळें मेळटा मागलें मेळटा. कित्याक ह्या जेजूक ल्हान व्हड केल्लो ताणें, ह्या जेजूक खावयल्लें ताणें, ह्या जेजूक खेळयल्लें ताणें, ह्या जेजू हुस्क्यार न्हिदयल्लें ताणें, ह्या जेजूक वेंगेन घेतलेलो ताणें. आनी जेजूच्या पतीनीस पतीनीक म्हणजे म्हणजे जुजेच्या पतीनीक मरयेक जेजूच्या आवयकी बऱ्यान सांबाळलेलो व्यक्ती आसा जाल्यार तो जुजे जुजे पळया. आनी अशें आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जुजे एक बळवंत आनी एक पवित्र एक भाग्यवंत आनी नितीवंत हातेर देवाच्या हातांत म्हणलें आमी विसरूंक नजो. देखून आज ह्या सांजुजेक आमी मान करतना सांजुजेचे थोडे गुण आमी नियाळया. पयल्यान पयलें सांजुजे आमी आयकता एक नितीवंत मनीस. दुसऱ्यान सांजुजे एक बरवसो आसलेलो मनीस. देवाचेर बरवसो आपणाचेर बरवसो मरयेचेर बरवसो म्हळ्यार देवाचेर आपणाचेर आनी पेल्याचेर बरवसो आसलेलो व्यक्ती. देवाचेरय निरंतर बरवसो ताका आपणाचेरय आपूण कांय करता आपूण कांय करूंक शकता म्हणलो बरवसो. तशेंच मरयेचेरय बरवसो आसलो. मरयेचेर पातीनी आसली मरी तशी अशी न्ही ती देवाची म्हणलें तो जाणा आसलो. दुसऱ्यान तो एक कश्टी एक वावंटी सो मनीस कश्ट वावंट काडून जियेतलो. कोणाचें आपरसुचें कोणाचें भितर घालचें वो कोणाचें लुटचें ताचें नातिल्लें. आपणाचो दिसपडतो ग्रास आपणें वावंट काडून तो खातालो. 10 बोटां जरयतालो 5 बोटां तोंडाक व्हरतालो मनीस तो. आनी तिसरें कितें तो एक खालतो मनीस खालतो कितें पळया सुवार्तेन जावं दी खंयसरी ताणें आपणाचें नांव आशेवंक ना. सादो तो व्यक्ती सादो पळया खालतो व्यक्ती खंयचेच महिमा व्हडविकाय ताका नाका आसली. आनी तो कितें जालो कितें केलें आमकां खबर ना पूण जाल्यारय तो देवा काल जावन जियेलो, जेजू काल जावन जियेलो, मरियेकी थंय मोगान तो जियेलो आनी अशें तो एक कालतो मनीस. चवथ्यान चवथ्यान शाणो, तो एक हुशार शाणो व्यक्ती, जाणवाय असो व्यक्ती. पळया हेरोद राय पुताक जिवेशी मातशी संदर्भ आसा म्हणल्या खातीर तो आळशीपण दाखयना, शाणेपणान गाडवाच्या पाठीर भुरग्याक आनी भुरग्याच्या आवयक बसून तो आपणे पांय वाट चलोवन इजिप्ताक वयता, इजिप्ताक वयता आनी त्या परकी गांवांत परदेशी कशें ह्या आवयचें आनी भुरग्याची जतन घेता. शाणो व्यक्ती तो, शाणे व्यक्ती. आनी सांजुजे, सांजुजे कितें एक मागण्याचो व्यक्ती, देवा थंय मागण्या मुखांतर संबंद ताका आसलो, देखून देवदूत ताका दिश्टी पडलो, देवदूत ताचे लागीं उलयलो, देवान ताका सोडून हेच्या कामाक विंचलो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू आनी जुजे, जेजूचें नांव उल्टा बरयल्यार कितें जुजे, जेजू जुजे न्ही पळयलें, जेजूचें नांव उल्टा बरयल्यार जुजे जाता, जुजेचें नांव उल्टा बरयल्यार जेजू जाता. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार हे सर्व शेगुणांत शेगुणांत जेजूचे शेगुण थंयसर आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आसात. देखून जेजू आज शेगुण बरीत जिवीत ह्या जुजेच्या हातांत जिवन आयला तर जुजे आमच्या जिवितांत शेगुणी बरीत जिवीत जिवंक उलो दिता. आज एक बापूय कसो हांव जियेतना कुटुंबांत जुजे बरी एक जुजे जबाबदारी असो मनीस हांवें जावंक जाय. आधुनीक संवसारांत पळयता हांव जायते दादले आसात भोव अपुरबायेन आपलें जिवीत जिवन आसात, पत्नी सांगाता भुरग्यां सांगाता जबाबदारेचें जिवीत. परगांवांत कितलेशे दादले कश्ट काडटात, वावंट काडटात, मेहनत काडटात, एकसुरें जिवीत जियेतात, त्या वताक सुकोवन त्या पावसाक भिजोवन त्या इवांक कडकडोवन म्हणले बरी जायते आमचे आमचे दादले मनीस थंयसर परगांवांत काम करतात आनी गळोवन गळोवन आपल्या बायले भुरग्यांक धाडून कुटुंब बांदून हाडटात. ती एक जबाबदारी, तातूंत त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा, तातूंत वर्तेपण आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तरणाटपणाचें हांव तरणाटपणाचो ते एक अवधी ते एकसूरपणां सारून कुटुंबा खातीर त्याग करचें आसा पळय तें वर्तें जावन आसा आनी तें करून आसात. दुसऱ्यान जायते दादले गांवांत जाल्यार कश्ट वावण काडून दीस कुली कामाक जावं दी, ऑफिसा कामाक जावं दी, हेणें वचून कश्ट काडून वावंट काडून बायले भुरग्यां पोसून बरें कुटाम रुता करतात. जायत्यो स्त्रियो आसात मरिये बरी जावं जुजे बरी जावं कश्ट वावंट काडून जबाबदारेचें जिवीत जिवन पतीक सांबाळटात, भुरग्यांक सांबाळटात, घरदार सांबाळटात, अशें आपलें कुटुंब भाग्यवंत करच्या दिशेन वावर करून आसात आसात. आज कांय थोडीं कांय थोडीं असलें जिवीत जियेनातलेलीं आसात. जायते दादले काजार जाल्यात, कित्याक काजार जाल्या म्हूण तांकां गोत्तो ना, भुरगीं आसात पतीन आसा पूण कित्याक आसा म्हूण तांकां कळीत ना. जायते दादले थोडी कांय थोडी कांय थोडे दादले काम करिनात, कांय थोडे दादले भोंवतात बायलेच्या पयशान जियेतात, कांय थोडे दादले आमाल पिवण्याक जुगारीक आनी खंयच्या वळख जावन आसलें पुरा होगडावन म्हजें आपणाचें होगडावन घरदार होगडावन बायलेचें भांगर होगडावन जायतीं कुटुंबां जायतीं कुटुंबां दुकांच्या खंतीच्या पावंडाक पावयलेले आसात. जबाबदारी नासतना जबाबदारी नासतना जियेतले आसात. तसल्यांनी सांजुजेची देख घेवंक जाय, सांजुदेची देख घेवंक जाय. कश्ट वावंट जबाबदारी कितें म्हणून सांजुजे तावन समजूंक जाय. आपणाच्या ताबेन दिल्ल्या पतीनेक आनी भुरग्याक जुजेन कशें सांबाळ्ळें तशें आपणें सांबाळूंक जाय म्हणून तेसली बेजबाबदारी जिवीत जियेतल्या दादल्यांनी आनी स्त्रियांनी समजूंक जाय. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या फेस्ताचो उद्देश इतलोच, तुमचीं कुटुंबां भाग्यवंत करीसी. देखून नजरेताचें भाग्यवंत कुटुंब, ह्या कुटुंबाचो वडील सांजुजे, ह्या कुटुंबाचो वडील एक बापूय कसो आनी आवय जावन आसा मरी आनी भुरगो जावन आसा जेजू. जेजू मरी जुजेचें कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब, थंयसर कांय उणेपण नातिल्लें, सगळी संपूर्णता आशिल्ली. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मोग आशिल्लो, कश्ट दूख आशिल्लें, सूख आशिल्लें, वावंट आशिल्ली, सगळें आशिल्लें आनी सगळ्यां मदीं विश्वासीपणाचें मोगाचें मायपासाचें कुटुंब तांणी बांदून हाडलें. आज अर एका दादल्यान जुजे बरी जावची गरज आसा. हर एका स्त्रियेन मरिये बरी जावची गरज आसा. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन, सगळे तांच्या जिवितांत एकामेकाचो मोग, मान आनी विश्वासीपणान हें कुटुंब बांदूंक आसा. आनी भुरग्यांनी समेत जेजू बरी वडिलांक खाल जावन बगेन कुटुंब रुपीत करच्या दिशेन वावरूंक आसात. आनी अशें आसतना आमी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमची कुटुंबां भागेवंक जातलीं, आमची कुटुंबां परजळटलीं, आमच्या कुटुंबांत सुख संतोश समृद्धी रास जातली. आनी आनी अशें आमची कुटुंबां जुजेच्या कुटुंबा भाशेन भागेवंक जातलें. देखून असली कुटुंबां बांदूंक आमी वावरूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून बेजबाबदारीपणाची येतात, जिविताची दिशा ना, कित्याक काजर जालां, कित्याक भुरगीं जाल्यान, कित्याक पोती नासा हें समजून आसतना बेफिकीर जिवीत जिवन आसात त्या व्यक्तीं खातीर आज मागूंक जाय. तांणी जुजे बरी जबाबदारेचें जिवीत, कश्टांचें जिवीत, मिनतेचें जिवीत आपणाच्या ताबेन दिल्ल्या पतीक आनी भुरग्यांक, आपणाच्या ताबेन दिल्ल्या पतिनेक आनी भुरग्यांक सांबाळचें तसलें एक जबाबदारेचें जिवीत जुजे बरी जिवनशाक हर प्रयत्न करून मेटां काडूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून असल्यां खातीर मागया आनी असल्यांचें जिवीत परिवर्तन जावं दी. जुजे आमचो कुटुंबाचो शारवती आमकां आपल्या जेजू लागीं मागून बेसांवांनी बरोवन दी आनी आमची कुटुंबां बगेवन करच्या दिशेन आमकांय जेजूची कृपा आनी सकत मागोवन दिवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. उबी रावया. त्रिएका देवा ते आसुल्लो आमचो बाबार तुसारया. एकाच देवाक सतमनता सर्पदवेदार बाप तो सर्ग आनी प्रितमिसो दिसत्या ना दिसत्या सर्वस्तू रसणार आनी एका सम्या जेजू क्रिस्ता सतमनता देवा सकलोच पूत तो सरकळा आदी बापातान जल्मला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उपसल्लो करो देव तो देवातान जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्वस्तू केल्यात आमा मनशां पासत आनी आमच्या सोडवणे पासत सर्गार तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकार मायेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या पासत पांच पिला काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रासवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमनता ईश्वर आनी जीव दता तो बापा आनी पुता तो निपसला बापा आनी पुता बराबर ताका समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेली देवसभे सतमानता पातकाच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या जीव पुनर्जिवंतपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासू रावता. आमेन. मगळ भाव भयणीनो, आमी उसारलेले ह्या सगळे बोवार्ता आनी घडीभर दोळे धांपया. आमच्या खासगी गरजां खातीर, इराद्यां खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर विशेश करून मागया. सगळींच्या भोव मोगाळ बापा, सांजुजे आमच्या कुटुंबाचो वडील, बगेवन कुटुंबाचो वडील आमचो पात्रोन जावन दिल्ल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. ताचें शिकून आमच्या जिवितांत तूं रुपीत कर. ताच्या बऱ्या शिकूनाचें जिवीत आमच्या कुटुंबांत परजळोवन दी आनी अशें सांजुजेची देख घेवन आमची कुटुंबां बगेवन करच्या दिशेन हर दादल्यांनी, हर स्त्रियांनी, भुरग्यांनी जबाबदारेचे, विश्वासीपणाचे, मागण्याचे, कलतेपणाचे आनी जाणवायेचे मनीस जावन जिवंक आनी ह्या मुखांतर आमची कुटुंबां बगेवन करूंक आनी तुका मानता तसली जावंक जायचे सगळी कृपे दिनी फावो कर म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. कणीक समोर संतोष भरितायच्या वर्त्या दिसा काणिको घेऊन आमी आयल्या वर्त्या मोगा तुका स्वीकार तुका ये बापा, स्वीकार तुका ये बापा. सर्वेस आमच्या कष्टाचो स्वीकार करून ये बापा. स्वीकार करून ये बापा बदलता मासा क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सरपदवेदार देव बाप्पा मानतात असलें जावं म्हूण मागाती. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एके पयशे देवाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा, बगेवंत अंकार मरयेक जल्मलोलो त्या तुज्या पुताची बगेवंत जुजेन विस्वाशीपणान सेवा केली. मनान तसो उगडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका आतां भेटोवन दिता आनी ती आमच्या भक्तीची आनी विश्वासी सेवेची कुणा जावं म्हूण आमी नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसों. तुमचे सवे आसों. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवो जुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखणता, तुजी किर्ती परगडता. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें अंकारी देवा मायेचो पती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शाण्या शाक्रा तुज्या कुटुंबाचो वडील जावन नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाय परी सांबाळच्या तुवें ताका विसलूय. जेजू उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर मायमा वाखणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित पवित दरबारांचो सर्वेस्पोर सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. मगर भाव भयणीनो, आमी ती गेल्या भोव पवित्र घडी संभ्रमता. उंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मास आनी रगत बदलची पवित्र आत्म्याची घडी. हे घडी कितेंय मागता खंडीत आमी घेता. तुमची सगळी इरादे ते सवां सगळी सम्याच्या कुडी रक्ताक समर्पण दिवया. बाबा क्रोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेत, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सस्नीक कराराचें रगत, पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुरा जीवन पण आमी परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सवतेल्या मासमेस्तां पवित्र आत्म्या थंय एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्ख्या संवसारार विस्तरलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेब पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसू मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत करी. तांकां तुजी इश्टगती दंतयलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिया देवाच्या माये संगती ती सपती बागेवान जुजे बागेवान धर्मदूता बागेवान जुतात देव आनी सर्व बागेवान जुजात देव आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमी नितीवंतपणाचें शाणेपणाचें पवित्रपणाचें जिवीत सांजुजे परी जिवंच्याक देव स्वादार आनी कृपा मागोवन सोमयेन शिकलेलें मागणें सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षेतांव तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशणींतली आमकां निवार. देखून हे जिवितान समाधान संतोष आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सुडुंदरा जेजू क्रिस्ताचें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या भविश्य सभेच्या भावार्थाचे दिस्त घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया म्हाका सुगूर तुसावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमी दिमी गेलया पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी. आमा समेस्त तांच्या मोगान बरो मनीस हे संवसार येयली. संवसार येयलेल्या जेजूची जतनायेन खबर घेतलेली देखभाल केल्ली जेजू सांजुजेन ताची आज परब आचरण करच्या वखता सांजुजेची देख घेवन आमी पवित्रपणान वाडोवंक आनी जिवंक देवा मानवल्ली जिवंक जाय म्हणलें जेजू आज आमकां उलो दिता. हे शेळीचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें भाग म्हाका आपोवना पूण तुजें एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. Soumya. काळजांत आयिल्ल्या सोमया जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजांत आयला आमचे ती राव सोमया सांजुजेची परब आमी आचरण करच्या वखता सांजू बरी आमची जिविती तुका मानवल्लें जावं दी. नितीवंतपणाचें शाणेपणाचें बेसांवाच्या आशिर्वादाचें जावंक तुजी कृपा ती म्हूण मागता हांव सोमया. तुवें केल्ल्या सर्व बरेपणाक आमी अर्गां दिता. अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका, होगलाप तुका सोमया जेजू, होगलाप तुका सोमया, स्तुती तुका सोमया जेजू, तुका सोमया जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजान. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू काळजान. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ खनवळ्या बापा, बगे जुजेच्या परबेच्या दिसा तुवें आमकां हांगासर एकवट आयल्याय आनी जिविताच्या उंड्यान पोसून घट केल्याय. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी बगे जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासीपणी पाळूं तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. बसया. म्हज्या भाव भयणीनो, सांजुदाच्या पुंतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. तुमी व्हडा संख्येन ह्या पुंतळाक हांगासर आयच्या दिसा हांगासर आयल्यात. हें मिसाचें बलिदान तुमी भेटयलां, तुमचे खातीर एकामेका खातीर मागलां, त्या पासून तुमकां अभिनंदन पडयता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. माध्यम मुखांतरी मिसाचें बलिदान भेटयतल्या सर्व भक्तिकां खातीर आमी विशेश करून मागता आसतना तुमकां अभिनंदन पडयता. देवाची भरपूर आशिर्वादां सां जुता देव मुखांत्र सांजुजे मुखांत्र तुमचे लागीं तुमकां फोव जावं दीत म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. हर एका मंगळारा सांजुदाच्या मानाक मीस नव्यान सक्रामेंताच्या रादान 10 वरार कुमसारां 10:30 वरां मीस नव्यान सक्रामेंताच्या रादान आनी उपरांत 12:30 भक्तिकांक जेवण. ह्या मंगळाराच्या सगळ्या भक्ती कार्यांक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. पुरसोत करून ह्या पुंटा तुमी येया. हांगाचे देवाचें उतर आयकून मिसाचें बलिदान भेटोवन नव्यान करून सक्रामेंताच्या आराधना मुखांत्र सोमयाची भरपूर बेसांवां जोडून घेवंक तुमी हांगासर व्हडा संख्यान येवन हाचो फायदो जोडूंक जाय म्हणून आमची विनंती आनी आमी तुमकां सर्वांक बरो स्वागत मागता. आनी हांगासर आयिल्ल्या तुमकां हर एकल्यांक देवाची भरपूर आशिर्वादां मेळोवं दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. आमच्या स्टॉला भेट दिया. बेंजार केल्लें मीठ, तेल, उदक, कोंतामिंतिनो, रिलिक्यो, कुरीस, इमाज्यो इत्यादी सर्व आसात. हे आमच्या सगळ्यात मी झुजा विरोध झुजोवंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो भक्ती वस्तू वापरूंक आनी हाचें बरेंपण जोडूंक तुमकां हांव विनंती करता आनी हांगासर त्यो मेळटात. तशेंच नेचर्स फुटस्टेप म्हणलो पाद्र्या बसो बरयलेलो एक बूक आसा, तो मेडिसीन म्हळ्यार आयुर्वेदीक तशेंच गांवठी वखदां वा आल्या पाल्याचें वखद करून आमची पिडा कशें गूण करी येते म्हणून थंयसर तातूंत सुमार विवर येयला. सुमार 300 पिड्यांक वखदां तातूंत आसात आनी मात्रणी आस्पत्रेक वचनातले बरी कशें आडोव येत म्हणल्या विशीं आमच्या प्रकृतीच्या थोड्या संगती मुखांतर कशें वखद करून आमची भलायकी सांबाळ येत म्हणल्या विशीं तातूंत म्हायत आसा. कोंकणींत कन्नडांत पाद्र्यापण पयलें बरयल्लो आसात, पूण आधुनीक काळार कोंकणी कन्नड वाचूंक येना तसले युवा जाणां खातीर भुरग्यां खातीर पाद्र्यापण इंग्लिशान बूक बरयला, तो स्टॉलान मेळटा तशेंच ऑफिसान मेळटा. तो घेया आनी हाचें बरेंपण जोडा. एक बूक कॉपी व्हरून घरा दवरा, खंयच्या गरजेक पडटा. इंग्लिशांत आसा पूण जाल्यारय भुरगीं इंग्लीश वाचतलीं आसात आनी आमकां कळीत आसा इंग्लीश देखून तो बूक व्हरून दवरा, गरजेक पडटा. तातूंत कलर पिक्चरांय आसात आनी आमकां अंतर आमकां वखद करूंक सुलाभ जाता. बुकाचें मोल 150 रुपये ऑफिसांत मेळटा, ते तुमी घेवन ताचो फायदो जोडचो. तशेंच दैवी वखदां, गांठी दुखी, गॅस्ट्री पिडे, भुरग्यां पिडे संबंदी वखदां तेलां ऑफिसांत मेळटात. जायत्या वर्सां जावन तीं वखदां हांगा जावन आमी दिता, जायतीं बरें जाल्यात आनी बरें जावन आसात. ह्या चोय फायदो जोडूंक तुमचे लागीं विनंती करता. मिसां आनी तेसांव ऑफिसान दिया थंय सर्तींक घेतात. तेसांवां पाटी पूण तळारी तुमी गलयेत तुमचे खातीर निरंतर आमी मागता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्यांक सूक्त मार्गदर्शन सगळी विशेष मागणी आमी करता. आनी मंगळाराचे मात्रणी आपत्या मदीं तुमी येत येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें, तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसान वा गुगलान मेळटा, तें तुमी घेवचें आनी हांगासर फोन करून येवचें आनी तुमी हाचो फायदो जोडचो. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपाराच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं आपूण तळाची कांय प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. मंगळाराच्या जेवणाकय स्पॉन्सर प्रायोजक रावंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर तुमचें कुशेचें दान कितलेंय जावं दी तें आमी संतोशान स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपाराच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जुबल्यो, जल्मादीस, कुमगार, काजारां, मिसां इत्यादी आसतना ह्या पुंतळ उगडास करा आनी जेवणाक कुमक करा. आमी सर भक्तिकां तुमचे खातीर मागता. मुगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा जेवणाक आमकां कुमक केल्या हांगासर रोशन मनोज डिसोजा जल्मा दिसा चरण करच्या वखता किन्नी गोडी आसा जाल्यार मुखार येवची, मानाची वास स्विकार करची. तशेंच रोनाल्ड आनी लविना लोबो, मिरा रोड, मुंबई. तशेंच डायना वास किरें, विल्किन्स्टन डेरिक मॅनेजर्स, मुडबेळ्ळे. तशेंच आनी कोणी आसा जाल्यार दया मुखार येवचें, मनाची वात पदऱ्या पदान स्विकार करची. तुमचो मनापूर्वक उपकार बावडता. जेजूची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या सगळ्या वावराचेर फावो जावं दीत म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. आयच्या दिसा जेवण तयार केलां, आयच्या दिसा जेवण तयार केलां सांजूद वडेकर आनी तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडता. सोम्या जेजूची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. तुमचें कश्ट वावटीस फळ तेच तुमकां फावो जावं दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. दिमी घालून नव्यान कायती जावया. विनंती कर पात्रून सांजता देवा आमचे पासून विनंती कर पात्रून सांजता देवा आमचे पासून विनंती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भाव भयणीनो, सर्गी समसमोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बागे वजुता देव सरकारान जेजूच्या जिवनपणाच्या मायमेत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजुता देव एरसान भक्त प्रत्येक जाण मरी आमची सर्गींची माई आमचे मजतीन जेजू आमची एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगाता मागया. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्यास व्हड भाव, तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका निधन जुता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टाक दिसा आमी उगडास करता. वगे म्हणतात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. ही जेजू मनशाच्या कुटुंबात तुवें दाखोवच्या परिमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वसता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा निरंतर लाव लाभता आनी स्मेस मनीस देवा मानवतात. जेजू आमच्या बाबर्थ उदेशी तूं आतां खरोच आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवाचो आनी पेल्याचो करो मोग वाडय. आतां आमी बगे वजुता देवाच्या विनवणेन तुज्या मारिपाद उबारच्यो गरजो आनी अत्रेग तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरवसता. ही जेजूच्या भोव पवित्र उदार काळजा सर आमची पातीनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी उगडाप सदां सर्वदा. आमेन. सांजुता देवा लागीं मागणें. ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदूत जावन आसलेल्या बागे वजुता देवा, ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडवंदाराचो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय. ताच्या सोडणीची सुवार्ता तुवें पयस लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान भरून तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारी सगळं आपणायलोय आनी अशी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीस करसर संपण निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्या सो तूं किरेती शरुती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरवसून ही म्हजी गरज जाणून तुज्या पुनशेताक पत्किणीन आयला. दया करून बसया. मगळ बाबणीनो जायते सवांग हांगासर आसात वाचूंक सांगतना जर तर तुमची ते समा आसा जर तीन ह्या ते समा सांगाता कुर्सिया आनी सोमया जेजू क्रिस्ताची भरपूर आशिर्वादां जोडून घेवया. हांगासर 13-12 जाणांक बरें सांबाळाचें काम मेळोवंक, 16 जाणांक बरी भलायकी फावो जावंक, 8 जाणां बऱ्या कुटुंबाची स्थिती फावो जावंक, 5 जाणांक आतां पांयांच्यो गांठी दुखी गूण जावंक, 12 जाणां बीपी शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, 13 जाणांक खाजरी जोड्या भुरग्याचें देणें फावो जावंक, 6 जाणांक रीण फारीक करूंक कृपा मेळोवंक, 10 जाणांक परगवाची विजा फावो जावंक, 14 जाणां शिकोवंक बरी मौत जावन गिन्यान फावो जावंक, 8 जाणां एग्जामान बरयतना उगडासाची सकत फावो जावंक, 5 जाणां गॅस्ट्रीक आनी एसिडिटी पिडा गूण जावं 5 जाणांक आमाल पिवण्यातान सुटका संपूर्ण मेळोवंक 2 जाणां मानसीक पिडांतल्यान गूण जावंक 3 जाणां जागो बऱ्या मोला विकून वचोंक 3 जाणां दोळ्यांक बरी दिश्ट फावो जावंक 2 जाणांच्या फाटीची दूख गूण जावं एकल्याचो सामकोळ संपूर्ण रितीन नपेंस जावंक एकल्याची गोमटेची शिरेची तकलेची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावं एकल्याच्या पाटीच्या कण्याची कुशीच्या बरीन ती दूख संपूर्ण रितीन गूण जावं एकल्याच्या कुडीची एसिडिटीची सगळी पिडा गूण जावंक एका उदरप्रायाच्या आवयक बरी भलायकी कुडीक सद गटाय फोव जावंक एकल्या एका कुटुंबांत घरांत शांती समाधान समृद्धी रास करूंक एकल्याक रीण फारीक करूंक कृपा सकत फोव जावंक 3 जाणांचे तकली पडापड मायग्रेन गूण जावंक 3 जाणांच्या हाती पांयाच्यो गांठी दुखी गूण जावंक एका स्त्रियेच्या पांयाच्या पंदा पडचे किडे संपूर्ण रितीन गूण जावंक 3 जाणां हाती धरिल्ली सगळी कामां शबित्यान पंथा पावोवंक एकल्या कृशीच्या बेळाचेर भरपूर आशिर्वाद लाभ जावंक लागलेली सगळी कीड ती नपेंस जावंक आनी बरी कृशी रुता जावंक एकल्याच्या बरवेला निरंतर उदा फोव जावंक एकल्यान दिता म्हणून बसयलेले पयशे ते वेळार दिवंक रीण दिल्ले पयशे ते वेळार पाटी मेळोवंक एका उंचल्या शिकपाक गेल्ल्या चलयेक ताजे मतीचे स्ट्रेस उणें जावंक बरी भलायकी समृद्धी ताजे जिवितान फावो जावंक MBBS करच्या तरणाट्या शिकूंक बरी मौत जाणवाय गिन्यान चुरुकाय फावो जावंक 7 जाणांची एलर्जी शेळकोंकली गूण जावंक 3 जाणांक पांयांक पडिल्ले खिळे गूण जावंक एकल्यान धरिल्लें घराचें काम संपूर्ण रितीन तें पंथा पावोवंक एकल्या कामांत भद्रती आसोंक 2 जाणां भुरग्यांनी सुडाळ उलोवंक एकल्याच्या युट्रसांत आशिल्ले शिस्त ते गूण जावंक एकल्याच्या मतीक शांती समाधान फावो जावंक एकल्याची अस्तमा पिडा संपूर्ण रितीन गूण जावंक 6 जाणांक तरातराची कॅन्सर पिडा गूण जावंक 3 जाणां रातीची बरी न्हीद पडोवंक 6 जाणां कुटुंबां शांती समाधान फावो जावंक एकल्याची युरीन इन्फेक्शन ते गूण जावंक फिलोमेनाचो हेल्थ रिपोर्ट नॉर्मल येवंक बायक एक्सिडेंट जावन पडून अस्वस्थ जाल्लो एकलो तरणाटो ताका बरी भलायकी फावो केल्ल्याक अर्गां दितात एकल्याच्या पुताच्या काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जावचे खातीर एकल्याची भलायकी बेगीनच बरी जावचे खातीर एकल्याच्या आवयक बरी भलायकी मतीक समाधान मेळचे खातीर एकल्याच्या भाव आनी ताच्या बायलेचे समस्ये बेगीनच समजावचे खातीर मागूंक विनंती केल्या तांचे खातीर आमचे खातीर जे कोणा मागतान बशिल्ला उडास करून एकामेका खातीर मागया आनी गेली सर्गीच्या बापाक ही सगळी ते सवां भेटोवन दिवया. अर्गान तुका समियान जेजू, अर्गान तुका समियान जेजू, अगळाप तुका समियान जेजू, आराधन तुका समियान जेजू, वंदन तुका समियान जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, अगळाप जेजू, आराधन जेजू, सगळ्या काळजा वंदिता समिया. ही सगळी मागणी एका काळजाची एका मनाची जाण उबारलेली मागणी तुका भेटोवन दिता. सांजुच्या परबेच्या समयार सांजुता देव मुखांत भेटलेली ही सगळी मागणी तुका भेटोवन दिता समिया. तुझी उदंड दयाच्या काकुळतीने आशीर्वादान आमकां भर. आमच्या मागण्याची आमच्या मागण्याची भोव तुका भोवून दी. आमच्या काळजाचे अत्रेक तूं मानून घे, आमची मोतीची चिंता तूं मानून घे आनी आमकां हरी एकल्या तुज्या बेसांवांनी माध्यम मुखांत सर नव्यान करता त्या सगळे भक्तिकाची मागणी मानून घे, सगळ्याची ते सवा मानून घे. सर्वेस्परा मागलेले सगळे फव कर तुझ्या आशीर्वादान आमकां भर. Hallelujah, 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 hallelujah. नव्यानाचे मागणे मंदरशिया म्हज्या मतीर काडू काडून म्हजो भावा दोंडो बेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरी तुज्या पस्तली पदवेन पयस तोंडाय वरत्या संता म्हज्या काळजाच्या गोंड्यार हांव तुका उलो मारता. आशा सडलेल्या मरुसू तुजे करीत तुका देवान दिला. म्हजे जिणेचे कंडे गोटे म्हज्या काळजाची कोर्सान हांव तुका भेटयता. तुज्या मोबायल माई पस ही नवा देखी तूं म्हाका मोगान आदार सुदारसन वर व्हडा पतीने तुजे कडेन मागीर लपका तूं म्हाका जोवन दी. तशें आमच्या समियान जेजूचें महिमे वंत नांव तुज्या मजतीन अदी कदी परगटलेलें साव. आमेन. मगळ बाबणी न्हय इकडे बरतोडे तांपया आमच्या सर्व बरेपणा खातीर सर्गीच्या बापाक आमी अर्गां दिवया. ते इतलें बरेपण सांजुता देव मुखांत आमकां फावो जाला. तेगा जाणांक अनवरांतल्या उगडांतल्या राखून व्हेल्ल्या पासत 6 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जाल्ल्या पासत 2 जाणां काजर जोड्या भुरग्यांचें देणें फावो जाल्ल्या पासत एकल्याचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलेल्याक एकल्याचें बरें घर फावो जाल्ल्याक एकल्याचें बरवेलान बरें उदक फावो जाल्ल्याक तशेंच एकल्याची गोमटेची तकलेची शिरेती संपूर्ण रितीन गुण जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या पाटीच्या कण्याची कुशीची बोरीची दूख उणी जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या कुडीची सगळी गॅस्ट्रिकाची पिडा गुण उणी जाल्ल्या खातीर एकल्या उतर प्राय बरी भलायकी फावो जाल्ल्या खातीर एकल्या कुटुंबासाठी समृद्धी रास जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या कृशीच्या बेळाचेर आशिर्वाद फावो जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या बरवेलान उदक फावो जाल्ल्या खातीर एकल्यान आती तेका जाणां आती धरलेली सगळी कामां शबित्यान पंदा पावलेल्या खातीर एकल्याच्या एकल्या रीण फारीक करून कृपा फावो जाल्ल्या खातीर एका कुटुंबाच्या 4 जाणांक परगाव्याची विजा फावो जाल्ल्या खातीर तेका जाणांची तकली पडापड मायग्रेन गुण जाल्ल्या खातीर तेका जाणांची आतेपायांच्या गांठी दुखी गुण जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या क्रिस्तीच्या बेळाचेर आपलो आशिर्वाद लाभलेल्या खातीर मुसले शिकपाक गेल्ले चलयेचे स्ट्रेस उणें जाल्ल्या खातीर शिकूंक बरी मोजाण वायगिन्या फोव जाल्ल्या खातीर MBBSची परिक्षा बऱ्यान बरोवन कंप्लीट करून पास जाल्ल्या खातीर तशेंच 18 जाणां मागीर उपकार मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दितात तांचे संगात आमचे अर्गां गोंतया आमची आमकां येयल्लें बरेंपण आमच्या दोळ्या मुखार हाडया सगळ्यांच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया हात बारून ताजी स्तुती करया अर्गां तुका सुमियान जेजू उगलाप तुका सुमियान जेजू स्तुती तुका सुमियान जेजू आराधन तुका सुमियान जेजू अर्गां तुका सुमियान जेजू अर्गां तुका सुमियान जेजू अर्गां तुका सुमियान जेजू hallelujah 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 अर्गां जेजू उगलाप जेजू आराधन जेजू सगळ्या काळजां दिता सुमिया आमची मागणी आयकून आमचेर बिरमाव पावून आमकां तुज्या अभ्यासांनी बरयल्ल्या पासून तुज्या व्हड काकुळतीन आमकां मागलेले सगळे फावो करून सगळे भक्तिकां तुज्या बेसांवांनी बरयल्ल्या पासून मागलेले सगळे दिल्ल्या पासून तुका अर्गां दिता समिया भलायकी संतोष समाधान सहित सगळे फावो केलाय त्या पासून अर्गां दिता आसतना अर्गां तुका ओगलाप तुका सुमिया जेजू अर्गां जेजू ओगलाप जेजू आराधन जेजू hallelujah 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 hallelujah. नवीन मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या पिडेस मोडा बसो देवा लागीं विस्वासान मागुया सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार आयक आमचे प्रार्थने सुमिया सर्वेस्परा पिडेसले आमच्या भाव भयणीची कष्ट टळू करी आयक आमचे प्रार्थने सुमिया सर्वेस्परा पिडेसाची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकतेरा नर्सां सेवकांक पाव आयक आमचे प्रार्थने सुमिया सर्वेस्परा सक्कड पिडेस्तां ताळणी आनी पातकांतली निवार आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा तुज्या मनिऱ्यांत वचच्या पिडेस्तां जिविताची भरती भलायकी कुडयेतमेची गटाय दी आयक आमचे प्रार्थने स्वर्गीय बाबाच्या दिसा आमी आयकले आमच्या भाव भयणीचे सत्य समाजारी कर सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो करी आयक आमचे प्रार्थने सुमिया स्वर्गीय बाबा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विचारलें त्या स्वामी तुका समर्पण दिता हांव तुजी कशी वयता ती सर ते समा जारी कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुमिया मगळ बापा गांवांत तशें बरें गांवांत फावो तें काम नासतना कस्तुंच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकूट कर तांकां बरें काम फावो कर तांचें जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुमिया दयाळ बापा फावो ती जिणी संगाती वा संगाती मेळनासतना कस्तुंच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांकां बरें कुटुंबाची जीवन ते देणें फावो कर बरी संगाती संगाती मेळोवन तांचें जिवीत संतोषाचें समाधानाचें कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुमिया सर्वेस्परा भुरग्याचें देणें आशिल्लें सर काजरी जोड्यांची बिरमत पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्यांचें देणें तांकां फावो कर ना कुटुंबां संतोष चडय म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने ह्या दिसांनी परिक्षा बरयतले सर भुरग्यांचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल तांकां शिकोवंक बरी मोजाण वायगिन्यान उडासाचें सगळें फावो कर तांची परिक्षा सगळी येसस्वी कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने कठीण दगीन आनी वतान कश्टोंच्या आमा हर एकल्यांचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी मुखांत्र मनशाक जानवरांक सुकण्या संवसांक रुखा झाडांक कृशी बेड्याक हर एकल्याक बरें पिवचें उदक आनी थंड जाल्ली पृथ्वी आमकां फावो कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुमिया एप्रील मे म्हयन्यांत जावंक आसच्या चुनावांचेर तुजो आशिर्वाद घाल केंद्र सरकारा बरें मुखेली मिसोवन येवन ह्या मुखांत्र बरो सरकार सगळ्या लोकांक मोगान आनी जतनायेन पळोवचो बरो सरकार आमकां फावो जायशें कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुमिया मुरये पिडेस्ताचे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी मानून घे नमार आनी एका कुर्तीचे माये नामान आमच्या जिवा अमृत आनी बरोशा तुका आमी उलो मारता आमी बदेशी वेळीचीं बाळकां ह्या दुगाच्या कोणांत आसता आसकार उस्कार सून आमी तुका दान करता तर तुमचे शिके ते तुजे एका कुतळे आमचेर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजी कशें पोव जेजू मुखार दाखय ही देळी मगळी दिलो बी हांव कार मरये मगळ बोबणी नोपडी आसता आमच्या बोबणी सुडास कडयान ताचे बरे भलायके पसोत त्रिंदादीक आमी उलो मारया त्रिंदादी मान करून सांगता म्हणया महिमा तुका आस पदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या क्लेस पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या क्लेस पुता कित्याक तूं आमच्या अस्कत मनशाचे घेवचे तितलो ल्हान जालोय आनी सर आमची पिडा गुण करून आनी कशी वयली महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवंदरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवीन गुण करताय. प्रार्थुया बोदळ बापात्म्याच्या संकश्ट आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक साकरास आनी साकरणीचे दयाळ दिस्त घाल तुवें रसिल्ल्यान तांकां नवो जीव दिवन जिवा बरीत कर अशें पातकांतली तळ जावं पिडे शिड्यान ती गुण जावं एकेस्तांनी भलायकी जुडो फोवो करी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सुमयेचे नावी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. बोदळ सुमया बाबा तांच्या बुजवंदरा तुजी मीत मेन नातली दयाळ आमी मागता पिडेशिडेन कोस्तूंच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदां संसमाधानान सांबाळून दीत एकामेका सूख समजून मना बैत पेस करून एकामेका काळजांत बगसून चिवून तांकां आदार दी आपल्या कस्तावरी सुदारून तुजे दयान तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगोवन दी. तूं दयाळ सुमी सदां तांचे सांगाता राव, तांच्या आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी तूं तुज्या पवित्र सभे सदां तुका अर्गां दिवन दीत, जो जियेताय आनी राज वडसलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर्वेस्पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं, आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचे फंकून तो तुमकां मायप पासून काकुळतीन वागूं. दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दीं. देवा सुकलोच पूज जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत आमच्या संगात आसा. तो तुमचे सवय तुमचें संरक्षण करूं, तुमच्या वकल्यान तो रावन तुमकां वांटून, तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखण करूं. देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या सिस्सांक उजवाडान भरले, तो तुमचे तें आसचें सर वायट भस्म उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. मगळ भाव भयणीनो, थोडी मिनुटां भर सोमया मुखार आमी करसुया. सोमयेचें समाधान, सोमयेची भलायकी, सोमयाचो संतोश आमचो करून घेवया. एक जबाबदारीचें जिवीत कुटुंबांत येवं, ह्या मुखांतर बेसांवाची कुटुंबां आमची करूंक सोमये जेजू क्रिस्ताची कृपा सकत मागून घेवन आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सवे आसलो तूं सोम्या, देवा सवे आसलो, देव पोण लिपून, देव पोण तुझे लिपून, मनशाची कूड घेवन आयलो सोम्या, मनशा कूड घेवन आयलो, पातक एक मात्र सांडून, पातक मारेक सांडून, मनीस जावन जियेलो सोम्या, मनीस जावन जियेलो, उंड्या रुपी मनशाक तुवें, उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो मोक्षाक सदांच दिलो. मान आनी महिमा, मान आनी महिमा, आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी, हर एक दिंबी, सर्गी आनी संवसारी, संवसारी सरपडटा तुजे चरणी, तुजे चरणी. मान आनी महिमा, मान आनी महिमा, आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 हालेलुया. अर्गां तुका सोमयान जेजू, अर्गां तुका, भोगलाप तुका सोमयान जेजू, आराधान तुका सोमयान. हालेलुया, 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 हालेलुया. खुशा मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो सोमी आमचे मदें आसा. एक गरीब सोमयाचेर दिसला पळया. आयच्या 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 सुवा आयच्या दिसा सांजुजेची परब आमी आचरण करतना आमी आयकलें, सांजुजे एक नितीवंत मनीस, देवाच्या कृपेन भरलेलो, देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो. हे संदर्भार देव ताका दिश्टी पडटा, देवाचो दूत ताका दिश्टी पडटा आनी जो मोग आसलेलो तो भुरगो मुरयेच्या उदरी आसा, तो देवाचो पूत म्हळ्यार देवाचो पूत. आनी हें आयकून सांजूच एक व्हड खुशी जाली. ताणें मोरयेक आपल्या घरा घेतलो, मोरयेक आपल्या घरा घेतली. तिका मानान मोगान ताणें पळयलें. कित्याक? ती कोणाची आवय? देवाची आवय. आनी आमचो देव व्हरतो, काकुळदार देव, बक्षुसो देव, बोवर्तो देव, गूण करसो देव, कश्टांतल्यांचें रुदान आयकतलो देव, पिडेस्तांची बोब आयकतलो देव, पातक्यांचें गत समजतलो देव. देखून तो आयलो सोदून आमकां. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन उबी रावया, ताच्या मानाक आनी महिमे हें गीत गावया. व्हरतो आमचो देव ताका वाखणुया, व्हरतो आमचो देव ताका महिमा दिवया. ताका वाखणुया, ताका वाखणुया, व्हरतो आमचो देव ताका महिमा दिवया. व्हरतो आमचो देव, व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया. व्हरतो आमचो देव, व्हरतो आमचो देव ताका अर्गां दिवया, ताका अर्गां दिवया. आमचो स्वामी आमच्या मदें आसा. मोग करचो जेजू तो, बक्षाणी दिवचो जेजू तो, गुण करचो जेजू तो, देवसार धांवणोसो पदवेन भरलेलो आमचो देव. वारें वादळ थंड करता, दर्यो शांत करता आनी सगळें फरमायलेलें सगळें जाता. पृथ्वी ताच्या नांवा खाल जाता, उडे दोंगर ताच्या नांवाची स्तुती करतात आनी आमी मनशां आतां ताची स्तुती करया. कित्याक तो व्हडलो देव, त्या देवाची स्तुती करचें आमचें भाग. इतलो म्हजो तुवें मोग केलो, तुज्या पुता संवसाराक धाडलो, म्हजे खातीर कुर्सार मेलो, म्हाका पाकांतलो नितळ केलो. इतलो म्हजो तुवें मोग केलो, तुज्या पुता संवसाराक धाडलो, म्हजे पासो कुर्सार मेलो, म्हाका पातांतलो नितळ केलो. व्हरतो आमचो देव, व्हरतो आमचो देव ताका वाखणुया, व्हरतो आमचो देव ताका महिमा दिवया. व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती करया, व्हरतो आमचो देव ताका अर्गां दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. निरंतर हात उबार. Hallelujah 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 hallelujah. उलो मारा, काळजांत उलो मारा, मोतींत उलो मारा, सगळे संत उलो मारा. आमचो स्वामी आमच्या मध्ये आसा. वर्तो देव, देव अब्राम असो देव, इसाक असो देव, जाकोब असो देव, वैद्य असो देव, प्रवादी असो देव, रायन स्वामी हरी एकल्या असो देव आमच्या मध्ये आसा. या देवाची स्तुती करचे आमकां भाग, या देवाची स्तुती करचे म्हळ्यार आमकां आमकां एक वट्टो अवकाश देखून काळजांत आमची स्तुती करया, मनांत स्तुती करया, सगळे संत स्तुती करा. उलो मारा hallelujah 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 hallelujah. अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू शदल बल बलंदलललैया हला हला. अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गान तुका सोमियान जेजू, गुलाब तुका सोमियान जेजू, आराधन तुका सोमियान जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बसया आमी मंगळ बाबणीनो एक घडीभर सोमया पळया. इट्ट बसा, सोमया पळया. तुमच्या हात अध्याचे दवरा. एक घडी सोमया पळया. मातेवान सोमयाचे दिस्त गेल्ले बरी, प्रद्वारी स्त्रियेन सोमयाचे दिस्त गेल्ले बरी, पिडेस्तांनी सोमयाचे दिस्त गेल्ले बरी, कानानगान स्त्रियेन सोमयाचे दिस्त गेल्ले बरी. एक घडीभर सोमयाचे दिस्त गेल्या. सोम्याची दिस्त गेलो भावो न्ही. प्राजिताच्या कळार आमी आसाव, निमाणे आपल्याक तयारी करते आसाव. मागणें उपास दान धर्म असल्यो भक्ती करण्यो करून आमच्या पातकाचें प्राजीत करून आसाव आमी. जेजू म्हणटा तुमी म्हजे पासून रडची गरज ना, तुमी रडा तुमच्या पासून, तुमच्या भुरग्यां बाळां पासून रडा. आज आमी आमच्या पातकां पासत, संवसाराच्या पातकां पासत, आमच्या कुटुंबाच्या सन्याच्या पातकां पासत रडची गरज आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सुमे लागीं आमी मागया. सुमया तुजी काकूळत आमचेर वत, तुजी काकूळत आमकां हर एकल्याचेर देवून येवन दी. काकूळत म्हजी कर देवा, तुज्या भोव अगणीत पदवेन सगळे आमच्या अपराधून काडूंक आनी आमकां तुजी कृपेचो पावस आमच्या जिवितांत देवून येवच्या खातीर मागया. काकूळत म्हजी कर देवा, कित्याक काकूळतीचो तूं सागर अपराध म्हजे दोन काड, नितळ म्हाका कर. हिमा प्रास दवो करून तुज्या महिमेक म्हाका व्हर म्हण मागया. आनी हें गीत गावता आमचे दांपया आमच्या आतां देशात दवरनो सम्याची काकूळत मागया. काकूत म्हजी कर देवा, काकूळतीचो तूं सागोर सम्या, काकुतीचो तूं सागोर. अपराध म्हजे दोन काड नितळ म्हाका कर, अपराध म्हजे दोन काड नितळ म्हाका कर. हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर. काकूत म्हजी कर देवा, काकूत म्हजी कर देवा. काकुळतीचो तूं सागोर, काकुळतीचो तूं सागोर. अपराध म्हजे दोन काड, अपराध म्हजे दोन नितळ म्हाका कर, नितळ म्हाका. हिमा प्रसर धवो कर, हिमा प्रसर धवो कर. काकूळत म्हजी कर देवा, काकूत म्हजी कर देवा. काकूळतीचो तूं सागर, काकुळतीचो तूं सागर. अपराध म्हजे दोन काड नितळ म्हाका कर सोमया, अपराध म्हजे दोन काड नितळ म्हाका कर. हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर सोमया, हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर, हिमा प्रासर धवो कर. मगर भावपणीनो एक घडी भरपूर सुमया पळया. सुमया आमकां पळयता आतां ह्या वखता. हे तुमी कश्टतल्यानो वजन वयतल्यानो येया, तुमी थानेल्ल्यानो जिविताच्या जरी सरशी येया, तुमी बुकेल्ल्यानो जिविताच्या कणा सरशी येया, तुमी रडतेल्यानो बुजयतेल्या देवा सरशी येया. येयात तुमी म्हणटा तुमी ह्या वखता आमचें सगळें समर्पण करया. आमी दिमी गेल्या, दिमी गेल्या. सुमया पळया, तुमच्या हात अशें धरा सुमयाक मुखार. सगळें समर्पिया वखता तुमचे हात सोडया उखल नाकात सोडया हात सोडून सोम्याक समर्पिया तुमचें जिवीत तुमची कूड समर्पिया सोम्याक. आमची हर एकल्यांची कूड बरी सोमी जाणा, आमच्या मोतीची चिंतना तो जाणा, काळजाचे अत्रेक तो जाणा. सोम्याक समर्पिया वखता सगळी पिडा शिडा सोम्याक समर्पिया, आमचे कश्ट वळवळे समर्पिया, तुमची कन बेजाराय समर्पिया, तुमचे दुःख समर्पिया, तुमची निराशा समर्पिया. सोम्याक समर्पिया वखता सोमी तुमकां सगळें बरें जाणा. तुमचें कुटुंब समर्पिया, घर समर्पिया, कुटुंबाचे सांदे तुमचे पती पतीन, तुमचे आवय बापूय भाव भयणी पूत दू भुरगीं बाळां सगळीं समर्पिया. तुमचें काम तुमचें शिकप कश्ट वावंट सगळीं सोम्या समर्पिया. सोमी तुमकां बेसांवांनी परतया वखता हांव म्हणटा ताज्या उपरांत म्हजें सांगाता मागा. सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, तूं भोवरतो, तूं भोवरतो, तूं पदवेदार, तूं पदवेदार, तूं काकुळदार, तूं काकुळदार, तूं मोगाळी, तूं मोगाळी, तूं मायपाशी, तूं मायपाशी, तूं विश्वासी, तूं विश्वासी. सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, तूं पदवेदार, तूं पदवेदार, तूं मायपाशी, तूं मायपाशी, तूं काकुळदार, तूं काकुळदार, तूं विश्वासी, तूं विश्वासी, तूं मोग करतलो, तूं मोग करतलो, तूं बक्षितलो, तूं बक्षितलो, तूं सांबाळतलो, तूं सांबाळतलो. म्हजो देव, म्हजो देव, म्हजो देव, म्हजो देव, हांव तुका अर्गां दितां, हांव तुका अर्गां दितां, हांव तुका दीन वाचतां, हांव तुका दीन, हांव तुजी स्तुती करतां. हांव तुजी स्तुती करतां. सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, आनी हांव तुजी परसा, हांव तुका दीन वाचतां. सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, आनी हांव तुजी रचना, हांव तुजी रचना. म्हाका तुका म्हाका तूं तुज्या कृपेन बर, म्हाका तूं तुज्या कृपेन बर, म्हाका तुज्या बेसांवांनी बर, तुज्या बेसांवांनी बर. सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, सगळें म्हजें जिवीत सगळें म्हजें जिवीत तुका समर्पिता, तुका समर्पिता. सगळी म्हजी कूड, सगळी म्हजी कूड, कुडींतली सगळी पिडा शिडा, म्हजी कुडी सगळी पिडा म्हजे शिडा, कुडींतलें सगळी दूख म्हजी सगळी दूख तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, म्हज्या मतीक समाधान दी, म्हज्या मतीक समाधान, म्हज्या कुडीक भलायकी दी, म्हज्या कुडीक भलायकी, म्हज्या कुडीक दादोसकाय दी. म्हज्या कुडीक दादोसकाय दी. सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, म्हजें घर तुज्या पांयां तळ्या समर्पिता, तुका पांयां समर्पिता. कुटुंबाचे सगळे सांदे तुका समर्पिता, म्हज्या कुटुंबाचे सगळे सांदे तुका समर्पिता. म्हज्या कुटुंबाचे पिडेस्त भाव भयणी तूं समर्पिता, म्हज्या कुटुंबाचे सगळे पिडेस्त तुका समर्पिता. सोमिया जेजू, म्हज्या सगळ्या पिडेस्त कुटुंबाक तुजें समर्पिता. सोमिया जेजू, म्हज्या सगळ्या पिडेस्त कुटुंबाक तुका समर्पिता. सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, सोमियान जेजू, म्हजी मागणी आयक, म्हजें मागणें आयक, म्हजें मागणें आयक, म्हजें मागणें आयक, म्हजी काकूळत कर, म्हजी काकूळत कर, तुज्या बोवड पदवेन, तुज्या वट पदवेन म्हाका गुण कर, म्हाका गुण कर, म्हाका गुण कर, म्हाका गुण कर, म्हाका आपड, म्हाका आपड, आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू, आनी हांव बरो जातलो, आनी हांव बरो जातलो, आपड जेजू, आपड जेजू, आनी हांव बरो जातलो, आनी हांव बरो जातलो, आपड जेजू, आपड जेजू, म्हाका भलायकी मेळटली, म्हाका भलायकी मेळटली, आपड जेजू, आपड जेजू, आनी हांव गुण जातलो, आपड जेजू, म्हाका समाधान मेळटलें, आपड जेजू, म्हाका संतोष मेळटलो, आपड जेजू, म्हाका सुटका लाभतली, आपड जेजू, म्हाका आपड, म्हाका आपड, म्हज्या घरच्या संद्यांक आपड, म्हज्या कुटुंबाच्या संद्यांक आपड, आपड जेजू, आपड जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, आपड जेजू, गुण कर जेजू, भलायकी दी जेजू, भलायकी दी जेजू, सुटका दी जेजू, जैत लाभय जेजू, जैत लाभय जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू, आतां बरें, आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू, आनी हांव बरो जातलो, आपड जेजू, आनी हांव बरो जातलो, आपड जेजू, आतां बरें, आपड जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, उलो मारा, भावार्थ उलो मारा, आपड जेजू आनी गुण कर जेजू म्हणून मागा. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू समिया सगळे भक्तिका तुझ्या पांयां तळा समर्पिता समिया, तुझी गुण करची दैवी सकतांच्या शिरा शिऱ्यान वळे तुझ्या पवित्र रक्तान ताका तूं नितळ कर, तुझ्या नावान ताका बरी कर, तुझ्या नावान ताका आशी, तुझ्या नावान ताका गुण कर. आपड जेजू, आपड, touch, touch, heal them Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, सगळें म्हजें जिवीत तुका समर्पिता आनी तुजे कृपेन म्हाका बरो म्हूण मागया. मुझ्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन मुझ्या बेगीन तुये बेगीन तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पय गोपांतली पय मोगान तुज्या मोगान तुज्या पोटलोन तुंदर पोटलोन तुंदर म्हाका तुज्या कष्टां दुकान पिळे शिळे वायटां सांपडो वळवळता रिते जिणे तुजे विणे तूंच मुझे मुझा जेजू मुझा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेंत मुझ्या जिणयेंत मुझ्या बेगीन तुये बेगीन तुये म्हाका तुज्या म्हाका तुज्या गोपाली गोपाली मोगान तुज्या मोगान तुज्या पोटलोन तुंदर पोटलोन तुंदर मुझ्या जेजू मुझ्या जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेंत मुझ्या जिणयेंत मुझ्या बेगीन तुये बेगीन तुये म्हाका तुज्या म्हाका तुज्या गोपांतली गोपांतली मोगान तुज्या मोगान तुज्या पोटलोन तुंदर पोटलोन तुंदर हालेलुया हात बांद हालेलुया हालेलुया उलो मारा सम्या बाबरताने हालेलुया हालेलुया आमचं स्वामी आमची मागणी ऐकता आमची मागणी ऐकून आमकां गुण करचो स्वामी आमची सगळी देसां ऐकता हे स्वामी उलो मारा हालेलुया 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 निरंतर हालेलुया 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 उलो मारा बवत्ता उलो मारा बरवशा उलो मारा हालेलुया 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 समिया जेजू सगळ्या भक्तींना तुझो आशीर्वाद घाल समिया तुझी गुणकरची दैवी सकत त्यांच्या शिरा शिऱ्याने वळई तुझ्या पवित्र रक्तान ताका दोन्ही तळ कर सर वाईट शक्तींतले गोड्या शक्तींतले देवसराच्या दांड्या दंड्यांतले माडबंदरांतले विधिस्मरणांतले निवार समिया सगळ्या भक्तींना तुझ्या आशीर्वादाने भर माझ्या मुखात हांगासर आराधन करून तुझी काकवत मागता कृपा मागतात तुझी भलायकी मागता समाधान संतोष मागता समिया सगळ्या तुझ्या कृपेच्या बेसमाने भर आपण आणि गुण कर जेजू touch touch and heal them Lord hallelujah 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 आमच्या आमच्या तकलेचेर दवरया पवित्रत्म्याची कृपा मागा पवित्रत्म्याक मागा पवित्रत्म्याक मागा आनी जेजू कितें म्हणटा तुमी मागा पवित्रत्म्या मागा तुमी आनी तो पवित्रात्मा येतलो तुमकां कुरप्यान भरतलो तुमकां सक्त्यान भरतलो सगळें सत शिकयतलो सगळी जाणवाय दितलो गिन्यान दितलो तुमकां नितीवंत करतलो तो पवित्रात्म्याक आपोवया सांजूच एक पवित्र केल्लो पवित्रात्मो आमकांय पवित्र करूं म्हूण मागया हे पवित्रात्म्या हे पवित्र आत्म्या, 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 म्हजे थंय, म्हजे थंय, म्हजे थंय, म्हजे थंय, म्हजे थंय, म्हजे कुडींत, म्हजे कुडींत, म्हजे कुडींत, म्हजे कुडींत, म्हजे काळसांत, म्हजे काळसांत, म्हजे काळसांत, म्हजे मोथींत, म्हजे मोथींत, म्हजे मोथींत, म्हजे आत्म्यांत, म्हजे आत्म्यांत, म्हजे आत्म्यांत, म्हजे रक्तांत, म्हजे रक्तांत, म्हजे रक्तांत, रक्ताच्या कणाकणांत, रक्ताच्या कणाकणांत, रक्ताच्या कणाकणांत, हाडाच्या सणासणांत, हाडाच्या सणासणांत, हाडाच्या सणासणांत, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, म्हजे कुटुंबांत, म्हजे कुटुंबाच्या सन्यांत, म्हजे कुटुंबाच्या सन्यांत, म्हजे कुटुंबांत, म्हजे कुटुंबाच्या सन्यांत, म्हज्या बाबाचेर, म्हज्या भयणीचेर, म्हज्या पुताचेर, म्हज्या दुबेचेर, म्हज्या आवयचेर, म्हज्या बापायचेर, सगळ्यांचेर हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, म्हज्या कामांत, म्हज्या कश्टांत, म्हज्या दुखांत, म्हज्या पिडेंत, म्हज्या नासमाधानांत, म्हज्या संतोषांत, म्हज्या कंतींत, म्हज्या बेजारांत, म्हज्या सलवणेंत, म्हज्या जैतांत, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, भलायकी दिवंक, भलायकी दिवंक, संतोष दिवंक, समाधान दिवंक, तृप्ती दिवंक, जैत लाभोवंक, बेसवानी बरोवंक, कृपेन बरोवंक, संतोष दिवंक, सत शिकोवंक, जाणवाय दिवंक, चुरुकाय दिवंक, जैत लाभोवंक, कृपेन बरोवंक, जाणवायन बरोवंक, कृपेन बरोवंक, फळांनी नेटोवंक, देण्यांनी बरोवंक, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, भलायकी दिवंक, भलायकी दिवंक, संतोष दिवंक, समाधान दिवंक, कृपेन बरोवंक, शक्तिवंत करूंक, धैर्यान बरोवंक, जैतवंत करूंक, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, hallelujah, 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 बोला मारा, hallelujah, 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 सताच्या आत्म्या, नीतीच्या आत्म्या, व्यवसायाच्या आत्म्या, आशीर्वादाच्या आत्म्या, भलायकेच्या आत्म्या, संतोषाच्या आत्म्या, संतोषाच्या आत्म्या, नीतीच्या आत्म्या, हे देवाने, देवाने, आमच्या देवाने, आमच्या देवाने अभिषेक करूंक, तुझ्या कृपेच्या बेसावाने भरूंक, देण्याने भरूंक, फळांनी नेटवंक, जाणवाय दिवंक, इनाम दिवंक, चिरुकाय दिवंक, भलायकी दिवंक, संतोष दिवंक, समाधान दिवंक, जैत लाभोवंक, हे पवित्र आत्म्या ये आम्हा हरी एकल्यांच्या देवाने तुझी कृपेची भंडारा घेऊन ये, हे पवित्र आत्म्या आमच्या मुखल्यार आमकां वाट दाखोवंक, आमच्या फाटल्यान आमचें संरक्षण करूंक, आमच्या बगल्यार आमकां संगत दिवंक, आमच्या भितर आमकां भलायकी संतोष समाधान तृप्ती लावंक, आमच्या भितर रावन भलायकी समाधान संतोष दिवंक, आमच्या वयर रावन निरंतर आशीर्वाद लाभोवंक, हे पवित्र आत्म्या ये बेसावानी भर आधार कृपा दी, touch touch touch, he heal us Lord, hallelujah, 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो, आतां तुमचेर पवित्र तेलाची मागणी आमी करतले. सुम्याची गुण करची देवी सगळं तुमच्या शिरा शिरांनी वळटली. हे वखता तुमी दोन लायन करून येवचें आनी पवित्र तेलाची मागणी स्विकार करची. पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्त ताजी सकत आमचेर वळयतलो आनी आमकां गुण करतलो. पवर्तान हे रितीन मांडली जावया, पवित्र आत्म्याचें गीत गावया. धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा, आत्म्या ये म्हज्या जिविता, आत्म्या ये आवाशेता, आत्म्या ये हांव राखून आसा, आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा, आत्म्या ये म्हज्या जिविता, आत्म्या ये हांव आशेता, आत्म्या ये हांव राखून आसा. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे। जेजू देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे। देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे। जेजू देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे। आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा, आत्म्या ये म्हज्या जिविता, आत्म्या ये आवाशेता, आत्म्या ये Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, I am calling. Spirit, move, I am here. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, we are calling. Spirit, move, we are here. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. उभी रावया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आतु बारना. Hallelujah, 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 hallelujah. मारा. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, सगळ्या काळ जावन दिता सुमया तूं पवर्तो देव. तुका सामाई तुका सावरादा उगलाप. Hallelujah, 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 hallelujah. शदल बल बल दल ला ला हाला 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 हाला. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमयान जेजू, अर्गान तुका सुमयान निठ्ठा दुबारी. अर्गान तुका सुमयान जेजू, अर्गान तुका सुमयान, उगलाप तुका सुमयान जेजू, आराधन तुका सुमयान जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. सुमया अनुभव जालो जाल्यार हात उबार जोरान थाळयो पडया सुमयाक. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, जोरान hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. सुमयाचो आशीर्वाद घेवंक गावया गीत येदे व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया, पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदया, सोलवण वेचासकत विश्वा भावार्थाचे बोधिया. जशें बापा तशें पुता उल्हासानी स्तुती जावं, पदवी महिमा ससा ससा एकाच ताळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना प्राप्तुया हे देवा ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणीचो फळ सदां आमचे ते बगे सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून देन आमकां फावो कर. अशें आमच्या सगळ्या जिवितांत जुजे परी बगेवन जुजे परी आमी नितीवंत, आमी शाणे, आमी मोगाळी, आमी विश्वासी जावंक आनी मुखांतर आमची आतां दिल्ली जबाबदारी जतनायेन पाळूंक आनी सांबाळूंक आनी अशें संवसारी जिवितांत बरीं कुटुंबां बगेवन कुटुंबां रुपीत करूंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. रव्या सदैव जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा, आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें नांव. हात बांदीन पटी सांगता म्हणया सदैव जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां सदैव सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें म्हटल्यार आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सुमयेचें सदैव जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां. Hallelujah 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 hallelujah. भोवभक्तीपण आमी सान नवेना सक्रामेंताची आराधना वांटिली जावन सुमेची भरपूर बेसांवां जोडलेल्या तुमकां सुमेस्तांक अभिनंदन पडयता. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं, देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. परत येवच्या मंगळारा आमी सांगाता मेळया, बगेवन तपत्यांच्या मंगळारा सांगाता मेळया. एकामेका खातीर मागया, देव तुमचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं. निमाणें गीत आमी गावया. हे बागे वता जुजे देव मायेच्या पोती सर्गीच्या सोबीत फुला पदवेदार शारुधी जुजे बापा पाव तूं म्हाका जुजे बापा पाव तूं म्हाका जुजे बापा पाव तूं म्हाका जुजे बापा पाव तूं म्हाका. मोगाळ पुता सोवे अवघार मोरी आशिर्वादी आमकां. बगेन गुरुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाचे न्हू पडल्या थोड्या वर्सां जावन तुमी म्हाका व्हरतो सांगात सहकार पाठिंबो दिला आनी म्हज्या सगळ्या वावरांत योजनांत व्हरत्या म्हणपाचो सहकार तुमी दिला. ह्या पासत तुमकां हांव दिनवास पाठयतां, देव बरें करूं म्हणटा. आनी कांय इल्लोसो थोडो वावर बाकी आसा, व्हरत्या मापाचो सहकार तुमचे जावन आशयता. फाटल्या साबार वर्सां तावन ह्या पुंटाळांत तावन जायतीं आशिर्वादां बेसांवां तुमच्या खातीर उडोवन आयल्यांत आनी जायतें बरेंपण ह्या पुंटाळांत हांव तुमकां जालां. हांगाचें देवाचें उतर तशेंच संस्काराची सगळी कृपा तुमचे थंय वळोवन तुमचें थंय जायतें बरेंपण जालां तें पासत धन्य देवाक निरंतर आमी अर्गां दिता आनी मुखारय असलें बरेंपण तुमकां जावं दी म्हूण आमी मागता. परत तुमकां दिल्ल्या सर्व तुमी दिल्ल्या परत्या बापाच्या सहकाराक आदाराक पाठिंबाक तशेंच कुमकेक काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा आसतना फुडल्या कितें वावर बाकी आसा तो बऱ्यान करूंक जायची सगळी खूब मोक आदार वरत्या बापान दिजय म्हूण विनंती करता. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आमी निरंतरी तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. हांगासर कळयलेल्या त्या एकावंटाक तुमचे मोगाची काणीक तुमी धाडून कुमक करीसय म्हूण आमी कांत्र विनंती करता. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां आपल्या बेसांवांनी बरोवन दी, मरी माय तुमचे खातीर विनंती करूं दी, सांजू तूं तुमचे बसोत स्वामी लागीं मागून येतेश बेसांवां धाडूं दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.